साई रावाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आराणें आनी सुटलेली भूंय संतोशपुरी जावं पाड पडलेली भूंय उल्लासूं आनी फुलों साळका भाशेन ती भरपूर फुलांनी फुलों ती उल्लासूं आनी आनंदान गितां गावूं ती कादिल्ल्या लेबोननाची महिमा कार्मेलासो आनी शारोनासो प्रताप लोक सर्वेस्पराची महिमा देखतलो आमच्या देवासो प्रताप तटलेले हात घट करा अस्कत दोंपरां थीर करा बिवकुर्या काळजाच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाका ते पळया हांगा आसा तुमचो देव सूड घेवंक तो येता पारीकपण घेवंक तो येता तुमकां सोडोवंक तो येता तेन्ना कुर्ड्यांचे दोळे उगडतले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले तेन्ना मेरवा भाशेन तोंडे उडतले आनी मनशांचो जिबो संतोशान गायतल्यो कित्याक अरण्यांत जरी पुरतल्यो आनी सुके करडे भुंयत व्हळ वाळतले कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यांत तीं परत येतलीं गितां गावून तीं सियोनाक येतलीं सासनीक संतोश तांच्या माथ्यार आसतलो संतोश आनी आनंद तीं भोगतलीं दूख आनी रुदान फळून वेतलीं देवाचें उतर हें जाकोबाच्या पत्रांतले वासाव भावा भयणीनो आतां सोमी येता पर्यान सोसनीक जाया पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता पयलेसो आनी अकरेसो पावस येसर तो सोसनिकायेन राखून रावता तुमी तशेंच सोसनीक जाय जय आनी तुमच्या काळजांत धैर्य घे जय कित्याक सोमयांची येणे लागीं पावला भावा भयणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडिनाकान
मनशास जाल्यार तुमची जडती जातली. पळया, निधीदार तुमच्या दारवट्याशी उबो आसा. भावा भयणीनो, सोमियांचे नावी उलयल्ल्या प्रावाद्यांनी कष्टामध्ये दाखयलेले सस्निकायेची देख घेया. देवाचे उतार हे सा माते ओ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो ख्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बंद देत असलेल्या जुवांच्या कानांत पडली असना ताणें आपल्या शिसांक धरून जेजू लागी अशें विचारूंक लायलें. येवंसो आसा तो थंयस वा आमी आनी एकल्याची वाट पळयचय. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, पाटी वसा आनी तुमीच आयकलां तें आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुड्डे पळयतात, तोंडे सलतात, कोटकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगर जाता. म्हज्या वेशांत जसो भावार्थ थंडळना तो भागी. जुवांचे शीस पाट करून गेल्लेस जेजू लोकांच्या जोम्या लागीं जुवां विशांत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हण आरण्या गेल्ल्यात? वाऱ्यार दलसो चिवो गाय? न्हय तर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरा न्हेसतलो मुनीस गाय? नाजूक वस्तुरा न्हेसतात ते रावळेरांनी पळोवंक मेळटात. कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी? वय हांव तुमकां सांगतां, प्रवाद्यां प्रास वर्त्याक ताचेच विशयांत पवित्र पुस्तकी अशें बरोवण आसा. पळय, म्हज्या दूताक तुज्या फुडल्यान हांव धाडटां, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सतस हांव तुमकां सांगतां, मुनीसान जल्मल्ल्या मोदे स्नान दता जुवां प्रास वरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राजांत कनिश्ट आसलोलो सयत ताचे प्रास वरतो. देवाचे उतार ये. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ख्रिस्त ते मोगाच्या भयणीन आनी भावानो, आदवेन कालाच्या तिसऱ्या आयतारा पवित्र पुस्तक ये सत आमकां शिकयता. कितें गे म्हळ्यार ख्रिस्ताच्या येण्याचें लक्षण कितें, सोडोंदराच्या येण्याचें लक्षण कितें गे म्हणून पयल्या वाचपांत इसाय प्रवादी ख्रिस्ताच्या येण्या विशयान उलोवन आमकां शिकयता. कितें गे म्हळ्यार ख्रिस्त येतलो तेन्ना सर्वेस्वराची महिमा आमी देखतल्या. आमी धैर्घेचे शिवाय भिवचे न्हय. तेन्ना तो मेरवा भाशेन तो बेऱ्यांचे खान उक्ते जातले, तेन्ना कुड्ड्यांचे दोळे उगडतले. म्हळ्यार ख्रिस्त येतलो तेन्ना आमकां संतोश आनी समाधान मेळटले. देखून दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकतात, आमी भिवचे न्हय, आमी बावटो सोणचो न्हय. कसो एकलो वावराडी ताच्या कामाचो फळ मेळटा तेन्ना मुसो रक्ता गी. कसो एकलो रईत आपणाच्या गाद्यांतलें पीक मेळटा मुसो रक्ता गी, तशें आमी तिरासनेन ख्रिस्तचे येण्याक राखून आसा जय म्हणून आयच्या वांजलांत आमकां प्रत्येक एक लिसांव मेळटा. जुवांचे शीस जुवांता म्हूण जुवां बाप्तीस्त आपणाच्या शिसांक ख्रिस्त थंय धाडटा आनी म्हणटा आनी ते शीस ख्रिस्त थंय येवन इसातात की येवंक असो सोडून जात तुंस गी वा दुसऱ्यांक आमी राखून रावा जाय म्हणून. पयल्या सुवातेर जुवां बाप्तिस्ताक असलो दुबाव आसलो म्हूण सांगूंक जायना. इल्लोसो दुबाव आसलो जांकी पुरो, कित्याक जुवां बाप्तिस्तानच जेजू ख्रिस्ता साक्ष दिल्ली आसा. असें आसतना
जू हम बाप्तिस्ताक क्रिस्ता विशेष दुबाव सोलो मुन सांगों जायना बगार दूसरांग ताचे शीसांग जेजु क्रिस्ता तें दर्ता मल्यार ताचे शीस जू हम बाप्तिस्त सोडन दार्गी मुन चिंता चिंतोना सिले जांग पुरो तांका क्रिस्ता तें पोर्तों जगा तेरे क्रिस्ता तें दर्ता आनी ते ताचा गड़ी साता दे सोडन दा तुनसुगी वा दुसऱ्यांक मेरा कोण रावाजय तेन्ना जेजो तांकां निट्ट जाप दिना हांवसो तो सोडून दार म्हूण तुमच्या मिस्त्री सांगा म्हूण सांगना बघा तो सांगता पाटी वसा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें दुवांक सांगा कुड्डे पळयतात तोंडे सोलतात कोडकर नितळ जातात केप्पे आयकतात मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता तान इसारलें सवाल कितें गे म्हळ्यार तुमच सोडून घेयार गी ह्या दुसऱ्यांक मेरा कोण रावाजय म्हणून जेजू क्रिस्तान दिल्ली जाप कितें गे म्हळ्यार कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते जातात बेऱ्यांचे कान उक्ते जातात कोड्डे नितळ जातात मेल्ले पुनर्जिवा जातात म्हळ्यार कितें इसाय प्रवादीन सोडून विशांत सांगलेले गे ते तुम्ही पळयतात तुम्ही खुद्द पळयतात ते वचून जुवां बाप्तिस्ता सांगा म्हळ्यार आपूणच तो सोडून दार म्हणून आपणा विशांत इसाय प्रवादीन बरयले म्हणून त्या जुवां बाप्तिस्ताच्या शिसांक ही ते रुजू जाता आनी तशेंच वचून ते सांगतात तर आंतू आठ आपूण असे एक सत कितें गे म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव जावन आसाव आमी क्रिस्ता पातयेताव क्रिस्ताच्या जिनेची तोर सोडून दा म्हणल्याची रुजवात कितें म्हळ्यार कश्ट नासल्या मनशांक संतोश दिवचो कुड्ड्यांक दोळे दिवन बेऱ्यांक कान दिवन मोण्यांक जीब दिवन कोडकारां नितळ करून दुसऱ्यांक संतोश दिवचो ये जावन आसा सोडून दाराचे काम आनी सोडून दाराच्या येण्याचे लक्षण नेस क्रिस्ता थंय ते दिसून आयला हाची रुजवाताच्या अंजलान आमी आयकली कोण पळय क्रिस्ता पाती येतात क्रिस्तचो पाटलो करतात तांच्या जिनेंती तेंच आमकां पळोवंक मेळूंक जाय तर जर तर कोणी येवन तूं क्रिस्तांव घी वय घी म्हूण इसारचे जाल्यार आमी कितें जाप दितले हांव भोवशें आमचें नांव सांगतले हांव क्रिस्तांवचें नांव तें ह्या बेंतीन ह्या कोण तो आमच्या गळ्यांत आसलें दाखयतले हांव ह्या आमच्या कुटुंबाची वळख दितले हांव जावं पुरो निजाक क्रिस्तांवपणाची ओळख कितें गे म्हळ्यार आमच्या जिनेची रुजवात आमी कसं दुसऱ्यांच्या जिने संतोश हाडटांव गे म्हळ्ळ्याची रुजवात ती जावन आसा रुजवात घोव बायले थंय घोव कसो आपणाच्या बायलेक संतोश दिता बायल कशी आपणाच्या घोवाक संतोश दिता आवय बापाय कशें भुरग्यांक वाडयतात भुरगीं कशें आवय बापाक संतोश दितात समाजीन कशें कोणाकच धन्य नासतना अन्याय करनासतना परस्पर सहकार दिवन चलयतात ही जावन आसा क्रिस्तांव जिनेची रुजवात हे आमी चिंतून घेवं जाय म्हळ्यार आदवंत सो तिसरो आयतार क्रिस्ताचे येण्याक आमी तयार करनासाव क्रिस्त तयार करनासतना आमी कशी तयारी करची गे म्हूण आयच्या वांजेलांक आमकां दिसून येता ती तयाराय नैस मग्न आनी प्राजितान ताच्याकी वरत्या तरान कोणाकच खंयच्याच तरान जावं चिंतनांनी जावं उलोवण्यान जावं करण्यान जावं संबंदान आमी अन्याय करचो न्हय दूख दिवचे न्हय तांकां समजना जाल्यार ती दूख दिवचे न्हय बदलाक तांच्या जिनेंत एकाने जाल्यार आनी एका तरान एकाने जाल्यार आनी एका मापान संतोश हाडूंक प्रयत्न करचें ही जावन आसली रुजवात क्रिस्ताच्या येण्याची ती जावन आसूंक जाय रुजवात क्रिस्ताक आमी स्विकार केला म्हणून दुसऱ्या वाटेन जेजू क्रिस्त ते शीस गेल्ल्या वेळार थंय जमा जाल्ल्या लोकां कडेन इसारता तुमी अरण्याक कितें पळोवंक गेल्ल्यात नाजूक वस्त्र न्हेसून आसल्या मनशाक गी ह्या वाऱ्याक दलच्या चिव्याक गी कितें तुमी पळोवंक गेल्यात प्रवादीक पळोवंक गेल्यात गी जेजू क्रिस्त जो हांव बाप्तिस्ताच्या जिनेक साक्ष दिता सत सावन सांगता प्रवादेच्या के वरत्या मनशाक तुमी पळोवंक गेल्यात
स्त्रीये तो जल मारल्या भुरग्यां पैकी ताचे की वो तो मनीस ना म्हणटा जेजू क्रिस्त. आनी जुआ बाप्तिस्त आपणाचे जिने साक्ष दिता आनी तशेंच जेजू क्रिस्त जुआच्या जिनेक साक्ष दिता. तशें म्हळ्यार एका बाबतीन आमी क्रिस्तचो फाटलो करतना क्रिस्तच्या जिनेक आमी साक्ष दिवची आमच्या जिनेन. आनी एका वाटेन कशें जुआ बाप्तिस्ताक पळयतना ताच्या जिनेची रुजवात कितें सादी जिनी सोंपी जिनी पाजिताची जिनी मागण्याची जिनी त्याच खातीर जेजू क्रिस्त जुआ बाप्तिस्ता रुजवात दिवन सांगता स्त्रिया भितर जल्मल्ल्या मनशां पैकी जुआ बाप्तिस्ताच्या की वर्तो कोणून सुना म्हूण ताच्या कश्टान आमी वांटेले जावचें कशें न्हयस. आमी कोणाकच खंयच्या स्तरान दुखयना बगर आमच्या आमकां जांगता तितल्या बाबतीन जायत्या वाटेन आमी हर एकल्याक संतोश दिवन प्रयत्न करचें. तेंच जेजू क्रिस्तान केलें. तेंच इसाया प्रवादीन सांगून धाडलें. तेंच जुआ बाप्तिस्तांनी केलें. तेंच आमकां फावो जावं दी आनी तेन्ना मात्र क्रिस्ताक संतोशांच्या प्रमाणे आमी क्रिस्त जयनाक तयाराय करतले हांव आनी ताचे येण्याचे फेस्त करता आसतना आमकां संतोश भोगतलो. तेंच भगवान समेस्तां पावो जावं दी. आमेन.